नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. सीबीआय संचालकाची नेमणूक करपा खातीर आशिल्ले समितीची बसका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षते खाला जाली. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी तेलंगणांत जायत्या महामार्ग प्रकल्पांची बुनयाद घाली आनी राष्ट्राक समर्पीत केले. आशियाई विकास बँक एडीबीचे वर्सुकी बसकेचे फाटभुंयेर केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन इटलींतल्या मिलानांत गेल्यात. नागरी संरक्षणाची तयारीचें मुल्यांकन करपा खातीर फाल्यां राज्यांक आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक मॉक ड्रील करपाक केंद्रीय गृह मंत्रालयान सांगलां. आतां पुराय खबरो. सीबीआय संचालकाची नेमणूक करपा खातीर आशिल्ले समितीची बसका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षते खाला काल नवी दिल्लींतल्या प्रधानमंत्री कार्यालयांत जाली. भारताचे मुखेल न्यायाधीश संजीव खन्ना आनी लोकसभेचे विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी बसकेक हाजीर आशिल्ले. हे बसकेंत फुडल्या सीबीआय संचालकाची नेमणूक करपा विशीं चर्चा जाली. सद्याचे सीबीआय संचालक प्रवीण सूद हांचो 2 वर्सांचो कार्यकाळ ह्या म्हयन्याचे 25 तारखेक सोंपचे आदीं ही बसका जाता. सीबीआय संचालकाची नेमणूक केंद्र सरकार 3 वांगड्यांची नेमणूक समितीच्या शिफारशी प्रमाण करता, जाचे फुडारपण प्रधानमंत्री करता आनी तातूंत लोकसभेचे विरोधी पक्ष फुडारी आनी भारताचे मुखेल न्यायाधीश हांचो आस्पाव जाता. विज्ञान आनी तंत्रज्ञान राज्यमंत्री जितेंद्र सिंग हांणी भारतीय संशोधकां खातीर तयार केल्ल्या विज्ञान आनी अभियांत्रिकी मॉडेलां सयत मुळावी एआय आर्किटेक्चर स्वदेशी भारत एआय ओपन स्टॅक तयार करपाचें म्हत्व अधोरेखीत केलें. नवी दिल्लींतल्या विज्ञान आनी तंत्रज्ञान खातें डीएसटीच्या व्यापक नियाळ बसकेंत तांणी एआय फुडारपणा खाला नवोपक्रम डीप टॅक स्टार्टअप्स आनी वाडीव मुळाव्यो सुविधा सामायिक करपा सयत विज्ञान आदारीत वाडीव नवीन आनी धाडसी दिशा निर्देशांचें आवाहन केलें. विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्रालयान निवेदनांत म्हळां की हे बसकेंत तांणी खासा करून नव्यान स्थापन जाल्ल्या अनुसंधान राष्ट्रीय संशोधन फावंडेशनाची विकसीत जावपी भुमिका तशेंच जिओस्पेशल इनिशिएटीव्ह सारकिल्या चालू आशिल्ल्या राष्ट्रीय उपक्रमांचेर लक्ष केंद्रीत केलां. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी तेलंगणांत 6,100 कोटी रुपयांच्या जायत्या महामार्ग प्रकल्पांची बुनयाद घाली आनी राष्ट्राक समर्पीत केले. काल सांजवेळा हैदराबादांतल्या अंबरपेट हांगा जाल्ले भौशीक बसकेंत उलयतना गडकरी हांणी येता त्या कांय वर्सांत राज्यांत रस्त्याचे घटमूट जाळें निर्माण करपाचें उतर दिलें. 10,000 कोटी रुपया खर्च करून हैदराबाद विजयवाडा महामार्गाची 6 पदरी मार्ग 3 म्हयन्यांनी सुरू करपाची घोशणा तांणी केली. तशेंच तेलंगणा आनी आंध्र प्रदेश हांचे मदीं कृष्णा न्हंयचेर कवचेचो पूल बांदपाची घोशणा केली. देशाचे प्रगतींत तेलंगणा आनी हैदराबाद हांचो मुखेल वांटो आसा अशें सांगून फुडल्या 2 ते 3 वर्सांत तेलंगणांत 2 लाख कोटी मोलाचे प्रकल्प हातांत घेतले अशें आश्वासन मंत्री गडकरी हांणी दिलें. इटलींतल्या मिलानांत जावपी आशियाई विकास बँक एडीबीचे वर्सुकी बसकेचे फाटभुंयेर केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आपले इटालियन समपदस्थ जियानकार्लो जॉर्जेटी हांची भेट घेतली. भारत इटली अर्थीक संबंद घटमूट करपाचे आनी परस्पर हिताच्या प्रस्नांचेर जागतीक आनी बहुपक्षीय माचेर सहकार्य वाडोवपाचे मार्ग हे विशीं तांणी चर्चा केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी तांची इटालियन समपदस्थ जॉर्जिया मेलोनी हांणी नोव्हेंबर 2024 वर्सा जाहीर केल्ल्या संयुक्त धोरणात्मक कृती आराखड्याची 2025-2029 अंमलबजावणी करपाचेर बसकेंत भर दिलो. विकसनशील देशांच्या गरजांक चड प्रतिसाद दिवपा खातीर बहुपक्षीय उदरगत बँकांनी सुदारणा करपाचें म्हत्व दोनूय अर्थमंत्र्यांनी सांगलें. भारतीय अर्थमंत्री सीतारामन हांणी जपानी अर्थमंत्री कात्सुनोबू काटो हांचे कडेन बसका घेवन दोनूय देशांमदल्या खाशेल्या धोरणात्मक आनी जागतीक भागीदारीचेर चर्चा केली. हाचे आदीं अर्थमंत्री सीतारामन हांणी 58व्या एडीबी वर्सुकी बँकेंत गव्हर्नरांच्या वेवसायीक अधिवेशनांत उलोवप केलें आनी भारताची उदरगत कथा आनी विकसीत भारत 2047च्या दृश्टिकोनाचेर भर दिलो. काल रातीं जम्मू काश्मीरांतल्या नियंत्रण रेषेचेर पाकिस्तानी सैन्यान केल्ल्या गोळीबाराचो भारतीय लश्करान प्रभावीपणान प्रत्युत्तर दिलें. जम्मू काश्मीरांतल्या कुपवाडा, बारामुल्ला, पूंछ, राजौरी, मेंधर, नौशेरा, सुंदरबनी आनी अखनूर हांगा नियंत्रण रेषेचेर पाकिस्तानी सैन्यान विनाकारण ल्हान शस्त्रांनी गोळीबार केलो अशें संरक्षण सुत्रांनी सांगलें. भारतीय सैन्यान बेगोबेग आनी फावो तें प्रत्युत्तर दिलें. कसलीच जिवीतहानी जाल्ल्याची म्हायती ना. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेल्यो खबरो. रशियेचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कडेन फोनाचेर संवाद सादतना भारतांतल्या पहलगामांत जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचो खर निशेध केलो. ह्या दूरध्वनी संवादांत पुतीन हांणी निरपराधी लोकांक मरण आयिल्ल्यान तीव्र शोक उक्तायलो आनी आतंकवाद्याच्या विरोधांत भारताक पुराय तेंको दिलो. ह्या भिरांकूळ हल्ल्याच्या गुन्यांवकारांक आनी तांच्या समर्थकांक न्याय मेळोवन दिवंक जाय हाचेर तांणी भर दिलो. सोशल मिडियाचेर परराष्ट्र मंत्रालयाचे प्रवक्ते रणधीर जयस्वाल हांणी सांगलें की संवादांत भारत आनी रशिया हांचे मदली खाशेली आनी विशेषाधिकार आशिल्ली धोरणात्मक भागीदारी आनीक घटमूट करपाची वचनबद्धताय दोनूय फुडाऱ्यांनी परत उक्तायली. प्रधानमंत्री मोदी हांणी विजय दिसाच्या 80व्या वर्धापन दिसा निमतान राष्ट्राध्यक्ष पुतीन हांकां आपली परबी दिली आनी अंदूच्या वर्साच्या निमाणे कडेन भारतांत जावपी वर्सुकी शिखर सभेत तांकां आमंत्रीत केले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला लागू केल्ले 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे चालीक लायल्यार तळागाळांतल्या पुलिसांची कार्यक्षमताय आनी जापसालदारकी वाडटली अशें केंद्रीय गृहमंत्री आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. अमित शाह हांणी काल नवी दिल्लींत उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना आनी मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता हांचे वांगडा नियाळ बसकेंत राष्ट्रीय राजधानीत 3 नव्या फौजदारी कायद्यांची अंमलबजावणी करपाचो अध्यक्ष म्हूण नियाळ घेतलो. बसकेंत उलयतना तांणी ह्या कायद्यांची अंमलबजावणी करतना अधिकाऱ्यांची जापसालदारकी सुनिश्चित करपाचे निर्देश दिले. 60 आनी 90 दिसां भितर आरोपपत्र दाखल करपाचे प्रक्रियेचेर सतत देखरेख दवरची आनी ताच्या वेळेचे काटेकोरपणान पालन करचें अशें तांणी भर दिलो. तशेंच घृणास्पद गुन्यांव प्रकरणांत दोशसिद्धीचें प्रमाण उण्यांत उणें 20% वाडोवपाचे यत्न करपाचे निर्देश तांणी दिले. समन्स थेट न्यायालयांतल्यान जारी करचे, ताची प्रत थळाव्या पुलीस स्टेशनाक धाडची अशें केंद्रीय गृहमंत्र्यांनी स्पश्ट केलें. तशेंच अभियोग संचालनालयांत नेमणूक प्रक्रिया बेगीन करची आनी खंयच्याय प्रकरणांत अभियोग संचालनालय स्वता अपिलाचेर निर्णय घेता हाची खात्री करपाचो उलो तांणी मारलो. पुलीस, बंदखणी, न्यायालयां, अभियोग आनी न्यायवेवस्थे संबंदीत वेगवेगळ्या नव्या तरतुदींची अंमलबजावणी आनी सद्याची स्थिती हे बसकेंत नियाळ घेतलो. हे बसकेंत केंद्रीय गृह सचिव, राष्ट्रीय राजधानी प्रदेशाचे मुखेल सचिव, दिल्ली पुलीस आयुक्त आनी हेर लोक हाजीर आशिल्ले. नागरी संरक्षणाची तयारीचे मुल्यांकन करपा खातीर फाल्यां राज्यांक आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक मॉक ड्रील करपाची केंद्रीय गृह मंत्रालयान सांगलां. देशांतल्या 244 वर्गीकृत नागरी संरक्षण जिल्ल्यांनी नागरी संरक्षण सराव आनी तालीम करपाचो निर्णय मंत्रालयान घेतला. ह्या सरावाचें आयोजन गांव पातळी मेरेन घडोवन हाडपाची येवजण आसा. केंद्रीय गृह सचिव गोविंद मोहन हांणी आयज नागरी संरक्षण मॉक ड्रिलाचेर राज्यांच्या मुखेल सचिवां वांगडा बसका घेतले. हवाई हल्लो, तापमान वाड प्रणालीची प्रभावीतेचें मुल्यांकन, भारतीय वायुसेने कडेन हॉटलायन वा रेडिओ संचारण लिंक्स कार्यान्वीत करप आनी नियंत्रण कक्षांच्या कार्यक्षमतेची चांचणी घेवप हो मॉक ड्रिलाचो मुखेल हेत आसा. दुस्मानाचो हल्लो जाल्यार स्वताची राखण करपा खातीर नागरिकांक आनी विद्यार्थ्यांक नागरी संरक्षणाच्या तासांचेर प्रशिक्षण दिवपाचोय आस्पाव ह्या सरावांत आसा. ते भायर मॉक ड्रिलांत क्रॅश ब्लॉकआउट्स उपायांची तरतूद, म्हत्वाच्या प्रतिश्ठानांक बेगीन प्रतिश्ठानां कॅमोफ्लाजींग करपाची तजवीज अशा कार्यावळीचो आस्पाव जाता. बिहारांत जावपी खेलो इंडिया युवा खेळा सर्तींत कर्नाटकान वर्चस्व तिगोवन दवरलां आनी सध्या पदकांच्या आंकडेवारींत 9 पदकां जिखून पयलो क्रमांक मेळयला. हातूंत 4 भांगरा आनी 5 रुप्या पदकांचो आस्पाव जाता. 2 भांगरा पदकां सयत 6 पदकां जिखून दिल्ली दुसरे सुवातेर आसा आनी राजस्थान 2 भांगरा पदकां सयत 3 पदकां मेळोवन तिसऱ्या क्रमांकाचेर आसा. खेलो इंडिया युवा खेळा सर्तीचो आयज तिसरो दीस. हॉकी, टेबल टेनीस, सायकलिंग, रग्बी ह्यो सर्ती आयज सुरू जातल्यो. भारतीय हवामान खात्यान आयज अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, गुजरात, तमिळनाडू, पुडुचेरी, करायकल आनी रायलसीमांतल्या कांय सुवातींनी पावस पडपाचो अदमास दिला. फाल्यां आंध्र प्रदेश, यानम, केरळ आनी माहे हांगा अशीच परिस्थिती आसतली अशें हवामान खात्यान म्हळां.
आता खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. सीबीआय संचालकाची नेमणूक करपा खातीर आशिल्ले समितीची बसका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षते खाला जाली. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी तेलंगणात जायत्या महामार्ग प्रकल्पांची बुन्याद घाली आनी राष्ट्राक समर्पीत केले. आशियाई विकास बँक एडीबीचे वर्सुकी बसकेचे फाटभुंयेर केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन इटलींतल्या मिलानात गेल्यात. नागरी संरक्षणाची तयारीचें मुल्यांकन करपा खातीर फाल्यां राज्यांक आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक मॉक ड्रील करपाक केंद्रीय गृह मंत्रालयान सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 6:30 नमस्कार.